आरजेपीचो एकुलतो आमदार विरेश बोरकारान आपलो वावर करून सांताक्रूज मतदारसंघात उजो पेटोवन आपलो उमेदवार वेचून हाडलो. मात आरजेपीचो सुप्रिमो म्हणपी मनोज परबाक आपले मतदारसंघ राखपाक खंय तरी फाटी पडिल्ल्याचे पळोवपाक मेळ्ळे. आता लोकांक विरेशाचे पांय कितल्या उदकांत खोल आसा हे दिसून आयलां, जाल्यार मनोज परबाच्या वावराचेर प्रस्नचिन्ह निर्माण जाला. विधानसभा वेंचणुके उपरांत पयलेच खेपे जिल्लो पंचायत वेंचणुके खातीर वन मॅन आर्मी जावन देंविल्ल्या आरजीपीन सांताक्रूज आनी सेंट लॉरेन्स ह्या दोन मतदारसंघात बाजी मारली. पूण हे दोनूय मतदारसंघ आमदार विरेश बोरकाराचे आशिल्ल्यान विरेशाचे पांय उदकांत कितले खोल आसा आनी मनोज जो आरजीपीचो सुप्रिमो आसा तो अजून मेरेन जमनीचेर आशिल्ल्याचेय दिसून आयला. आरजीपीन दक्षिणेस सोडून उत्तरेत बरोच उजो पेटयल्लो, पूण उत्तरेत दोनच जाग्यार उजो पेटयल्लो पळोवपाक मेळिल्ल्यान आरजीपीचो तितलो निकाल समाधानकारक नाशिल्ल्याचे पळोवपाक मेळ्ळे. आरजीपीन हे फावट साश्टीत चड लक्ष दिवंक ना, पूण साश्टीतल्यान तांचो एक मुखेल फुडारी डॅगली फेर्नांडीस वेळी मतदारसंघातल्यान झेडपी वेंचणुकेत देंविल्लो. डॅगली फेर्नांडीस हाणें 2022 विधानसभा वेंचणुकेत लेगीत लढो दिल्लो खरो, पूण दोनूय फावट ताका हार खावची पडिल्ली. त्याच बरोबर आरजीपीच्या मुखेल 3 खाप्या फुडाऱ्यां मदलो एक विश्वेश नायक हाणें 2022 प्रियोळ मतदारसंघात लढो दिल्लो. आता ताणें मडकय मतदारसंघातल्या कवळे झेडपीच्या वेंचणुकेत आपले नशीब पारकिल्ले, पूण ताका यश मेळूंक ना. अलायन्स नाका म्हणून आरजीपी वेगळी गेल्ली खरी, पूण सांताक्रूज आनी सेंट लॉरेन्स सोडून जिल्लो पंचायत आनी खंयच आरजीपीचो उजो पेटिल्लो दिश्टी पडूंक ना. काँग्रेसीचो ज्येष्ठ फुडारी माणिकराव ठाकरेक फाटल्या दिसांनी मनोजान अपमानस्पद उतरां दिल्ली. ताचेर ताणें आतां वेंचणुके उपरांत सोशल मिडिया वरवीं पोस्ट घालून माफी मागली. तशेंच आपूण तिडकीन हें म्हटलां अशेंय नमूद केलें. पूण खंयच्याय पार्टीच्या मुखेल्यान हें विधान करप फावो सारकें आसा? पार्टीच्या मुखेल्याक मर्यादा आसपाक जाय वा ना? वेंचणुके उपरांतूच ही माफी मागपा फाटल्यान मनोजाचे मुखेल हेत कितें, असो आतां प्रस्न उप्रासला. ह्या नादी लेगीत मनोजान फेसबुका वरवीं पोस्ट घालून मागीर आपल्यान तो प्रँक केल्ल्याचेय सांगलें. तशेंच आतां माणिकरावाच्या केल्ल्या विधानाचेर मनोजान पलटी मारली. हाजेर ताचे तेंको दिवप्यांनी कसो म्हूण विस्वास दवरपाचो? आता अशें जाल्यार 2027च्या वेंचणुकेत मनोजाचे कशें कितें? हाचे परिणाम आमदार विरेश बोरकाराच्या खुर्चेचेर जातलो व्हय? हें एक मोठें कुवाडें. भाजपाक मुळांतल्यान हारोवपाक जाय जाल्यार युती ही काळाची गरज आशिल्ल्याचे राजकीय जाणकारांचे म्हणणे आसा. पूण गोंयांत जिल्लो पंचायत वेंचणुकेत युतीचे 12 बेरेस्तार करून उडयल्ल्याचे पळोवपाक मेळ्ळे. आता मनोजान माफी मागपा फाटलें कारण कितें? ताणें परत युतीत प्रवेश करपाचें थारायला वय? काय मनोज परब स्वताचे सीट जिखून हाडपाक आतां काँग्रेसी कडेन बरेपण दवरपाक सोदता? हो येता तो वेळच सांगतलो. पूण इतलें मात खरें, झेडपी वेंचणुके उपरांत आरजीपी गटात मनोजा पेक्षा आमदार विरेश बोरकाराचे कॉलर टायट जाला. तशेंच ताका आनीक एक फीत आयला. जिल्लो पंचायत वेंचणुकेत लोकांनी मनोज आनी विरेशाची जागा आतांच दाखयली. फुडले वेंचणुकेत आतां मनोजान स्वता जावन आमदार विरेशाक पार्टीचो फेस करून चुको सुदारपाक जाय, काय 2027 वेंचणुकेत ह्योच चुको घेवन मुखार वयतले? हो मुखेल प्रस्न. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही.